भाग्यवान खुशाचे कुर्वे निवारम आमचे देवा आमच्या मनातले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्गात चरणी उल्हास पाव हालेलुया. किती जकावंक फोव झाले हालेलुया. तो आपल्या चांगल्या बरी जीवन झाला हालेलुया. आम्हापासून देवा लागी माग हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पावकारी मरिये हालेलुया. कित्याक सुमी खरों सुचिवन झाला हालेलुया. माग्या येशू तुझ्या पुता आमच्या स्वामी येशू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषांक तुवें दया केली. ताचेमुळे अवकार बरी बरी फात ससनाचे जिणेसो संतोष आमकां बसो कर म्हूण आमी मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या समय बरी फात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बड्या म्हज्या रत्न्या सृष्टीचे देव म्हाका दिलाय तुजे दबेन म्हजी मोतूच वाडय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवंक तुजी कशी सरकार जाता तशीच ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या भोगशिता तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताळणे पडो दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. बरे कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता आश्रम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा उप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बरे कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता आश्रम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा उप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता आश्रम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा उप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. प्राइज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू आशिर्वाद आसो बेसांव आसो आज दीस तो जेजू तुमकां फावो करून दी. ह्या सकाळीच्या वेळा देवाचे उतार आमकां जण एकल्याक म्हणटा गे प्रवर्ब चॅप्टर 3 वर्स 26 प्रवर्ब चॅप्टर 3 वर्स 26 कित्याक सर्वेस पोर तुजो आदार सर्वेस पोर तुजो आदार. आयच्या ह्या शुक्राच्या दिसा ह्या सकाळीच्या वेळा देवाचे उतार म्हणटा एक मोठी बसवणी आसा सर्वेस पोर तुजो आदार. आज देव सामचो आदार ताका ते पळय साम 121 खंय तो येता म्हाका आदार सिर्फ सर्वेस पोरांत येता म्हाका आदार. ताणेंच रचला सर्ग आनी संवसार. हांगा म्हणटा की तो तुजी पावलां पासांतली राखतलो. तो तुजी पावलां पासांतली राखतलो. आज तुजी पावलां खंयी वेता जांफ्रो तुका बोळनातल्या बरी जाता जांफ्रो बावडटान दंडळ्ळ्या बरी जाता जांफ्रो तुजी पावलां. आज तो सर्वेस पोर तुजी पावलां आज सांबाळटलो राखतलो. सगळ्या पळय तुजी पावलां सगळ्या पासांतली राखतलो. वायटाच्या पासांतली अनवराच्या पासांतली सगळ्या वायट बंदकणीच्या पासांतली तुजी पावलां तो राखतलो. कितें वर्ते प्रॉमिस पळय परतून आयका कित्याक सर्वेस पोर तुजो आदार पळय तो तुजी पावलां पासांतली राखतलो. तो तुजी पावलां पासांतली राखतलो कित्याक सर्वेस पोर तुजो आदार. थंयच क्वेश्चन थंयच आन्सर. म्हज्या मोगाचे न्हू परतून पळय तो तुजी पावलां पासांतली राखतलो कित्याक सर्वेस पोर तुजो आदार. आज म्हणूंक जाय देवा तुंच म्हजो आदार तुंच म्हजो आसरो तुंच म्हजें सर्वस्व जावन आसाय. प्रवर्ब चॅप्टर 3 वर्स 5 पळय 3 वर्स 5 सगळ्या तुज्या काळजान सर्वेस्पराचेर विस्वास दवर. सगळ्या तुज्या काळजान सर्वेस्पराचेर विस्वास दवर. ह्या शुक्राच्या दिसा सगळ्या आमच्या काळजान सगळ्या आमच्या सक्तेन सगळ्या आमच्या मनान त्या सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरया. तो आयचो दीस चलोवन व्हरूं दी राखून दी सांबाळून दी आशिर्वादाचो बेसवाचो दीस आमचो जावं दी म्हणून त्या देवा अर्घ दिवन ह्या गायनाद्वारे सुम्याक अर्घ दिवन म्हणया वेळा वडवीक तुजी गाता तुझें नांव वाकणटा सुम्या तुजो मोगाज नियाळटा सुम्या तुका सासिता सुम्या तुका नांव वाडटा सुम्या तुका वाकणटानी स्तुती करता जेजू. सभी संसार वै सुम्या जेजू
तुका अर्गा वाकणी जावन आसा नामोदलो म्हज्या कुंचुबालो तुज्या सारक्या रुपीर केलो तुका नांव वाडटा येसुया वडवीक तुजी गाता वडवीक तुजी गाता तुझे नांव वाकणटा तुजें नांव वाकणटा तुजो मोगनी हालटा तुका हसिता वेदनिया तुका नांव वाडटा येसुया वडवीक तुजी गाता तुका वाकणी पदवी हालेलुया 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 अर्गा तुका जेजू महिमा तुका वाकणी तुका स्तुती तुका ह्या सकाळी चोड आमी तुका वंदिता वाकणटा दिनवासता तू राय सुराय काकुळदार देव पदवेदार देव महिमेव देव आयचो सगळो दीस आमकां सोलून व्हरतलो तूं जावन आसाय तुझ्या पवित्र आत्म्याक आमचे दार सुमया देण्याच्या आत्म्याक आमचे दार सुमया सर्गीच्या सत्याक आमचे दार सुमया तुझ्या दैवी कृपेन आमकां भर सुमया पवित्र आत्म्याची देणी आमचेर आज फावो कर सुमया हालेलुया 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 अर्गा तुका जेजू महिमा तुका वाकणी तुका स्तुती तुका जेजू हालेलुया म्हज्या मोगाचेर त्या सुमया अर्गा दिता आसतना आज फेंतेकोस्ताचे पयले नव्यान जावन आसा आज माग्या ये पवित्र आत्म्या देवने मुचेर जाणवायन बोर सगळो दीस तुज्या कृपेन म्हाका बोर पवित्र आत्म्या तुज्या फळांनी कृपेनी देण्यान म्हाका भर म्हणून आयचो दीस आमी सुमेचे समर्पीत कर हांगाच ती 2 टेस्टमनी आमी आयकुया. म्हजें नांव लोरेन. हांव UAEंतल्यान उलयतां. हांव म्हजे मम्मे खातीर साक्ष दिवंक आशेतां. म्हजी मम्मेक किडनीचे प्रॉब्लेम आसले. तशें ती आस्पत्रेक डायलिसिसाक वेताली. लागीं 1 वर्स तिका डायलिसीस करूंक पडलें. पूण मस्त मागून आमी देवान तिका डायलिसीस जाता निवारलें. पूण डायलिसीस रावलें तें तिका चलूंक जायनासलें. घरा भितर खंयचेंय एक काम करूंक तशेंच एक मेट काडूंक जायनासलें. परते मम्मीन मस्त मागलें आनी सगळे दिसांनी आमी मागलें. मम्मी सदांच ब्रदर प्रकाशाचें मागणें पळयताली तशेंच बायबल वर्स रिपीट करनत आसली. आतां तिका देवान मेटां काडूंक फावो केला. तशेंच ती येणे तेणे चलता आनी आयताराचे मिसाक वचूंक देवान तिका फावो केला. इतली सर आजपां केल्या देवा खातीर आमी अर्गां दिता. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक आमचे खातीर मागल्याक मस्त देव बरें करूं म्हणटा हांव. Jesus said, I will go before you and level the mountains and break down gates of bronze and cut through bars of iron. Yes, indeed, Jesus went before me and broke down all the barriers that were blocking my life. I, Mamta D'Souza from Mangalore, living in Dubai, want to give testimony on how wonderful my Lord is. In May 2019, I did not have a job. I went to India, got stuck for 1 year, 3 months. I came back to Dubai in February 2021 and I was stopped at Dubai airport and was told that there is a bounced check case against me and I had to sort it out. I was getting non-stop calls and messages from the banks for not paying the credit cards. I had 3 credit cards and the outstanding was much more, and over that I did not have a job. During this time, my visit visa expired and I was trying to renew my visit and it got rejected because of the bounce check case. I was desperate and depressed. During that time, one of my friends suggested I listen to Divine Mercy Rosary. I listened to it and then sent a petition to Brother Prakash and he gave me the word of God. I kept on repeating it non-stop every time, crying to God for help. My court case was sorted out by help of an unknown person whom I got in contact through a friend, and I got my visa renewed. My other 2 credit cards got cleared with the help of my best friend. I was staying with my friends without paying them a single paisa. Isn't it a blessing from Almighty that I am with wonderful friends? Praise God for that. And also now I have a job. I thank God for sending wonderful friends and family in my life who stood with me like pillars and who prayed for me. Without Jesus, nothing is possible in life. Even now I recite the word of God given by Brother Prakash. My Jesus, I love you. I thank you so much for blessing me abundantly, from being there with me always.
I also thank Brother Prakash and his team for praying for me. Prayers work wonders, and Jesus is my magician. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. ह्या सकाळीच्या वेळार 5 भासोनी आमी जण एकली सांगाता म्हणून म्हणया वेळार साम चॅप्टर 27 वर्स 1 सर्वेस पर म्हजो उजवाड आनी म्हजें तारण कोणाक हांवें भियोंक जाय. साम चॅप्टर 18 वर्स 28 सर्वेस पर हातूंच म्हजो दिवो म्हजो देव म्हज्या काळोखान उजवाड फांकयता. साम चॅप्टर 34 वर्स 18 दय सांडलेल्यांक सर्वेस पर लागीं आसा खंतीन बुडलेल्यांक तो निवारता. प्रवर्ब चॅप्टर 16 वर्स 3 तुझे काम सर्वेस्पराच्या अधीन कर आनी तुजी येवजण्यो सुफळ जातल्यो. साम चॅप्टर 80 वर्स 17 दळभराच्या सर्वेस्पर आमकां परतून वयर काड. तुज्या मुखामळचो परजळ आमचेर फांकोवन दी आनी आमकां सडवण मेळटली. तुज्या मुखामळचो परजळ ह्या शुक्राच्या म्हजेर, म्हज्या भुरग्यां बळाचेर, म्हज्या कुटुंबाचेर, म्हज्या घोवाचेर, म्हज्या बायलेचेर, आज कुटुंबाच्या संदेचेर तुज्या मुखामळचो परजळ फांकोवन दी म्हणून मागया. आनी 2 टेस्टमनी ह्या वेळार आमी आयकुया. अर्गां तुका जेजू, ओगळाक तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. हांव कुवेतो देवान आमकां केल्ल्या बरेपणा साक्षींक खुशी व्हरता. म्हज्या चेडक्याक ताच्या रेसिडेन्सीची समस्या आशिल्ल्यान ताका इस्कॉला प्रमोशन मेळोवंक कश्ट आशिल्ले. सो लास्ट मार्चान ताजे फायनल एग्जाम जावन येतना म्हाका मस्त टेन्शन जातालें, कित्याक त्या दिसांनी ताजे फायनल रिजल्ट येवचेर आशिल्ले. आमी घरा ताचे खातीर सदां मागतल्या. सांगताच ब्रदर प्रकाशाच्या ग्रुपार मेसेज गेल्ली. तांणी वर्ड्स ऑफ गॉड फिलिपिन्स 4:13 जाणवाय 7:7 रिपीट करूंक सांगलें आनी आमी सदां रिपीट करनाशिल्ल्या. अशें 10 दिसांनी ताचे रिजल्ट येतना कितें सडकळ जायनासता ताका मुखल्या क्लासीक प्रमोशन मेळ्ळें. देवाक जावं अर्घा आनी ओगळाक आतां आनी सदां सर्वता, कित्याक ताका उलो मरतल्या गरिबाक, दुर्बळ्याक आनी आदार नासलेल्याक तो पावतलो. कीर्तन 72:12. हांव ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या पंगडाकी देव बरें करूं म्हणटा आनी तांच्या मिसावां सयत मागता. हांव पॅट्सी मँगलोरतान उलयतां. हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेतां. ह्या जानेवारीच्या 18 तारखेर हांव चिंतिनातिल्ले बरी तकली दूख येवन म्हज्या कटल्यार आसले कडेनच आड पडली. कितें आनी कशें जाता तें कळोवंक ना. उलयतना कश्ट जाताले आनी कामताली. भुरग्यांनी म्हाका आस्पत्रेक व्हेलें. म्हजी BP हाय गेल्ली. तांणी दिल्ल्या ट्रिटमेंटान सामा नॉर्मलाक आयली आनी त्याच राती हांव घरा आयली. परतून फांतें जाताना तशेंच म्हाका कांबुल्ले बरी जावंक सुरू जालें. म्हाका एडमीट करीचें पडलें. MRI करतना एक कत आसा आनी वखदान वेता म्हूण सांगलें. अशें आसता साबारांतावन जेरिको मागण्या विशयांत हांवें आयकल्लें. पावट मेळटना दिसाक 2 फावटी हें मागणें हांव आयकतालीं. कितेंय विशेशता आसा म्हूण म्हाका भोगलें. मार्चाच्या 20 आनी 1 तारखेर हांव ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाक कॉल करून वर्ड ऑफ गॉड विचारलें. तांणी म्हाका जेरेमिया 17 वर्स 14, जकारिया 2 वर्स 9 म्हणूंक सांगलें. हांव आनी म्हजीं भुरगीं देवाचें उतार म्हणटल्यो. मार्चाच्या 20 आनी 4 तारखेर परत डॉक्टरान MRI आनी एंजिओग्राम करूंक सांगलें. तर हांव सुखान आसतना वर्ड ऑफ गॉड म्हणून आसली. दुसऱ्या दिसा म्हजो रिपोर्ट नॉर्मल आसा म्हूण डॉक्टरान सांगतना म्हाका व्हड संतोश जाल्लो. येदें व्हड अजाप केल्ल्या म्हज्या जेजूक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. ताची स्तुती आनी वाखणी करतां. देवाचें उतार आमकां वांटून दिवन आमच्या जण एकल्या खातीर मागच्या ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाक काळजांतावन देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू जीजस. हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो ह्या सकाळच्या वेळा मोठव्या नियाळाक आमी जाणकली. ह्या सुवात्यार देवाची उतार आमी आयकुया. सकाळी तो रातपर्यंत हजारो भाव भयणी सकाळच्या मागण्या तुमी पळोवन आसात आनी जायती प्रॉमीस वर्ड्स तुमी क्लेम करून आसात. हर सकाळी कितेंय काम करचे पयलीं देवाचे उतार तुमचे जिबेर आसा आनी खंडीत जावन तुमी 5 प्रॉमिसूस हर एक उसार नासात. कितल्या भाव भयणीन म्हाका म्हणलें की तुमचे हर एक प्रॉमीस, हर एक वर्ड ऑफ गॉड तुमी दिवचें बरोवन दवरला. बरयते आसा. आज एक सेंटेन्स आमी उडास दवरया. मॅथ्यू चॅप्टर 4 वर्स 16. काळोखान जियेल्ल्या लोकांक देखलो एक उजवाड, मरणाच्या सवळ्यान पडलेल्या गांवांत जियेतल्यांचेर उदेलो एक प्रकाश. जेजू ह्या संवसाराक एक उजवाड जावन आयलो. हांगा पळया परतून
काळोखान जियेतल्या लोकांक देखलो एक उजवाड, काळोखान जियेतल्या लोकांक देखलो एक उजवाड. जेजूस ह्या संवसाराचो उजवाड. जेजू उजवाड जावन ह्या संवसाराक आयलो. आज कित्याक हे उतर आमी दवरता सकाळच्या वेळा म्हणल्यार आमी उजवाडा थंय जिवंक जाय, उजवाडान रावूंक जाय, उजवाडा अनुभव करूंक जाय. त्या खातीर साम चॅप्टर 18 वर्स 28 पळया म्हणटा की सर्वेस्परा तुंस म्हजो दिवो, तुंस म्हजो दिवो. आमी उतार जायते बरें आयकलां. तूं म्हजो दिवो, म्हजो देव म्हज्या काळोखान उजवाड फांकयता. म्हज्या देवान मात्र म्हज्या भोंवतणी आसल्या काळोखांत हांव उजवाड फांकोवंक साध्य आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू जायते फुडें म्हणटा आमी काळोखाच्या सक्ती आमी सांपडल्या. हांव काळोखान म्हजें जैत वेलां, वायट म्हजें जैत वेलां, बरें करीत म्हण चिंता जाल्यार वायटाक सांपडटा. आज देवाचे थंय बऱ्या रितीन वाचा. साम चॅप्टर 18 वर्स 28 पळया. साम 18 वर्स 28. सर्वेस्परा तुंस म्हजो दिवो. हरी दीस म्हणा उठल्या सर्वेस्परा तुंस म्हजो दिवो, तुंस म्हजो दिवो. म्हजो देव म्हज्या काळोखान उजवाड फांकयता. म्हजो देव म्हज्या काळोखान उजवाड फांकयता. दिसान दीस येवची हर एक तेंतेसमा टेम्पटेशन, कश्ट, इराराय, दुबळिकाय, सलवणी, जायना म्हणले मनोभाव, चिंता, नेगेटिव्ह थिंकींग. आज देवाचे उतर म्हणटा तुज्या काळोखान तुजो देव उजवाड फांकयता. तोच जावन आसा आज आमच्या मदें आसतो उजवाड जावन आसतो जेजू क्रिस्त. तुज्या काळोखांत काळोखाची निर्फळकां हात घालून वेता आसतना उजवाड जावन तुज्या मुखार रावता. तुका तो फसोवंक दिवचो ना. कित्याक केदाळा तुवें ताचो आदार मागूंक जाय. आज तावन शुक्रार, आज सावन फेंतेकोस्ताच्या नव्यान सुरू जाता देनपारां पळया पवित्र आत्म्याची विशेष मागणी आसतली. कित्याक म्हळ्यार एवरी डे मजतदारा उलो मारूंक जाय. मजतदार पवित्र आत्म्या म्हाका मजत कर. हांवें फाटल्या 1 वर्स 7 म्हयने कितली गजाली हांवें आयकला. ब्रदर आमी मागणें कर ती वस्त हात घालून वता आसतना देवा खुशी आसता बरी कर म्हूण आमी देवाच्या थंय सरेंडर करता आसतना आमकां देवान थंय सुकयलें. मागीर पळयता थंय लॉस, इरारे आनी सलवणी आसली. कितले लोक फसले आमी पळयला. ब्रदर देवान आमकां सेफली राखला. म्हज्या मोगाचे न्हू आमचो देव राखतालो, आमचो देव सांबाळटालो, आमचो देव आमकां सकयल पडोवंक दिना तसलो जावन आसा. आमचो देव आमचो मोग करतलो, आमचो देव आमच्या सांगाता आसतलो, आमचो देव हर एका वेळार आज ताची मांडावळ आमच्या जिवितांत थीर करतलो जावन आसा. त्या खातीर पळय देवाची उतर म्हणटा की म्हजो देव म्हज्या काळोखान उजवाड फांकयता. हे वर्स साम 18:28. खंय वता आसतना खंयचें काम हाताक घालता आसतना जावं फुरो खंयचेंय काम तुमी वर्स वाचा 5, 10, 11, 15 फावटी वाचा. बाहेट करून दवरा. खंयचें सर्वेस्पर म्हजो दिवो, म्हजो देव म्हज्या काळोखान उजवाड फांकयता. म्हजो देव म्हज्या काळोखान उजवाड फांकयता. म्हजो देव म्हज्या काळोखान उजवाड फांकयता, उजवाड फांकयता. हालेलुया, हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. अर्गा तुका जेजू. परतून पळया साम चॅप्टर 119 वर्स 105. बापूरबाईचे अनेक उतार पळया. तुझे उतार म्हज्या पावलाक दिवो, उजवाड म्हज्या वाटेचो. पळया 2 सेंटेन्सांक आसा पळया. तुझे उतार म्हज्या पावलाक दिवो, तुझे उतार म्हज्या पावलाक दिवो, तुझे उतार म्हज्या पावलाक दिवो. हर एक दिसा तुझे उतार सकाळी 5:30 आयकोन आसा. तुझे उतार म्हज्या पावलाक दिवो जावन आसा, म्हज्या पावलाक दिवो जावन आसा. परतून म्हणटा की पळया उजवाड म्हज्या वाटेचो, उजवाड म्हज्या वाटेचो. आज उजवाड तूं जावन म्हज्या वाटेर आसाय सोम्या. त्या खातीर हांवें तुमकां ऑर्डर म्हणलें तो देव तुमकां फसोवंक दिना. म्हज्या मोगाच्यान भावार्थ दवरा. कित्याक बरोवशीची उतरां दिता म्हणल्यार आमी भावार्थान जितले ग्रोथ जाता वाडटा तेन्ना देवसराक जावं दी. नेगेटिव्ह थिंकींग, सलवणी, जायना, कावजनी, भिरांत, अस्कतकाय हे सत्तेक तुमच्या जिवितान काम करूंक जायना. कित्याक तुमी त्या सुमेचेर पातयेवन आसात. परतून पळय देवाची तर म्हणटा की मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 16. तसोच तुमचो उजवाड मनशा मुखार परजळूं ते तुमचो बऱ्यो करण्यो पळोव आनी तुमच्या सर्गीच्या बापाक महिमा दिवं. पळया माते प्रमाणे शुभ 5:16 वेळी आपुरव्यान म्हणटा जेजू. तसोच तुमचो उजवाड, जेजू जो उजवाड तो तुजे भितर आसा. आज तुजो उजवाड मनशा मुखार परजळूंक जाय. रागाद्वारे न्ही, द्वेशाद्वारे न्ही, खंयचे वायट संवयद्वारे न्ही,
आज तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन, तुमच्यो बऱ्यो करण्यो, तुमचे बरे गुण, तुमची करण्यो पळोवन आज म्हज्या मोगाचें आमी जेजूक दिजे करण्यांनी उतरान आमी दिवन आसा, करण्यांनी दिवंक जाय. आज करण्याद्वारे तुज्या भावाक, तुज्या भयणीक, तुज्या सोसायटीन तुवें काम करचें तें जेजूक दिवंक जाय. तुजे बरे गुण पळोवन, तुजे बरे लास्ट एका भयणीन आमकां शेअर केला, हांवें 2-3 फावटी ती टेस्टिमनी सांगला. सगळे कंपनीन भायल्या गांवांत ऑपोजिट आसले, सुमार 18 जाणां त्या सुवातेर काम करनासली, सगळे ऑपोजिट. बरे आपुरबायेचे भुरगे बऱ्या रितीन काम करतले, कांयच प्रॉब्लेम जायनातले ताच्या तोंड. एवरी डे 3 वरांचे मागणे मात्र न्ही, सगळे वर्ड ऑफ गॉड 52 वर्ड ऑफ गॉड एवरी डे ताणें क्लेम केले आपल्या ऑफिसा खातीर, बॉसा खातीर, ते आसता सगळ्या लोकां खातीर. म्हज्या मोगाचें एक दीस कंप्युटर बंद पडले आनी समथींग टेक्निकल इश्यूज जाले. तांची आयडिया ह्या भयणीक मात्र कळीत आसलें. ताणें बॉस येवच्या पयलें सगळ्यांचे प्रॉब्लेम 2 घंट्यांनी हँडल केले. त्या दीस बॉस टायमार येवचो, बॉस 2 घंटे लेट. पळय देवाचें उतर कशें काम करता. सगळ्यांचे प्रॉब्लेम ताणें हँडल केले मात्र न्ही, येता आसतना ऑल रायट सगळ्या कंपनीक कांयच प्रॉब्लेम जावना. ही 18 जाणां टर्न जाली आनी म्हणा लागली, आय एम सॉरी, आमी तुजें नाका जाल्लें म्हणलां. आज एक दीस तरी आमकां तुवें कांयच उलोवं न्हय, शांत रे तुजें काम करून वयतलें. आज आमी सगळीं त्रासान सांपडटा आसतना तुवें येवन आमकां मदत केलें, खंडीत जावं. तेन्ना ताणें म्हणा लागलें की ही म्हजी कृपा न्ही, हर एक दीस हांव मागणें आयकता, त्या मागण्याचे देवाचे उतराद्वारी देवाचे उतर म्हज्या जिवितांत इतलें वाडोवंक सुरू जालें की त्याच उतराद्वारी हे सगळें देवान हांगा काम केलां. म्हज्या मोगाचें 18 जाणांनी हे मागणें पळोवंक सुरू केलें, देवाचे उतर ताणें आयकूंक सुरू केलें. सगळी कंपनी आसली बावणी चेंज जाली. मात्र न्हय की बॉस आज ह्या भयणीक आनीक सेकंड बरो हुद्दो दिलो. मात्र न्हय की त्या कंपनीन आज ही 18 जाणां हप्ते 1 पटी या 2 पटी सांगात म्हणल्यार विनवणेचे मागणें करतात. म्हज्या मोगाचें आज कितले लोकांची जिवितान बदलावण देवाच्या भासोण्या वयर घडला. भासोणी प्रॉमीस वर्ड, प्रॉमीस. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें आज देवाचें उतर म्हणटा की तसोच तुमचो उजवाड मनशां मुखार परजळून ते तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवं आनी तुमच्या सर्गीच्या बापाक महिमा दिवं. ह्या भयणीचो बऱ्यो करण्यो लोकांनी पळयल्यो, 18 जाणांनी पळयल्यो. ह्याच भयणीक वायट करून कामांतल्यान काडूंक चिंतलें, जांफ्रो 18 जाणांची जिवीत बदलालें. आज ही 18 जाणां देवाक अर्गायता. जांफ्रो कितेंय चड उणें जालें त्या सुवातेर. आज म्हज्या मोगाचें आज आमची करण्यो पळोवन लोकांची जिवीत बदलोवंक जाय, जेजू लागीं येवंक जाय. परतून पळय देवाचें उतर म्हणटा जॉन चॅप्टर 1:5, तो उजवाड काळोखान प्रकाशता, ताका आटापोवंक काळोखान एमती जालें ना. तो उजवाड काळोखान प्रकाशता. जेजू उजवाड जालें संवसार आयला, काळोखान प्रकाशता, काळोखान ताका आटापोवंक जालें ना. ताची भुरगीं आज हांव आनी तूं जावन आसली आज काळोखान आमकां आटापोवंक जायना. उजवाडाक आमी जियोवया, उजवाडा सांगता रावया, उजवाडाक आमी आराधना करया, उजवाडाक आमी स्तुती करया. तोच जेजू जावन आसा आमचो उजवाड. आमचो हात आमच्या काळजां दवरया, दोळे आमचे धांपया. आज मागया शुक्राच्या दिसा सोम्या तुजें कर म्हजें काळीज तुज्या काळजा सारकें. जेजूच्या दुलोबी काळजा कर म्हजें काळीज तुज्या काळजा सारकें. म्हज्या काळजार आसता राग, द्वेश, मोसोर, गर्व, हंकार, हिराराय, बेजारे नापयस कर. तुज्या मोगाला एक जावं रावूं, तुजे थंय जियो म्हाका कृपा लाभय. आयचे कोण आयसीयूंत आसा, वेंटिलेटर आसा, मरणाचे तणे आसा, लास्ट स्टेजीर आसा, कोणाचें ऑपरेशन आसा, कोणा एडमीट जावंक आसा, कोणाचे डिलिव्हरीची डेट दिला, कोणा कामां आपयता म्हणला, विजा मान दिता म्हणला, इंटरव्यूक आपयला. सोम्या फर्स्ट कोणाचे कामाचे कोणाचे एग्जाम आसा. आज कितलो लोक चंचल जावन कंगाल जावन मानसिक पिडेन कश्टान आज हिरारेन सांपडला. ह्या जण एकल्या बाबडे आमचेले माग म्हणले पॅटिशनां आमचेले कोणे पर माग म्हणल्या जण एकल्या बाबडे तुज्या मुखार उबारता. तुजी कृपा, तुजी सकत, तुजी पदवी जण एकल्या ते वळोवन दी. तुज्या अमोलीक रक्तान जण एकल्या नितळ कर म्हणून आमी तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें आयचो दीस तुमचो आशिर्वादाचो आनी उजवाडान जियेतल्या त्या सुम्या सांगता खर्सूचो दीस आमचो जावं दी. तशेंच आज शुक्राचो दीस आसा. पहिल्या पावटी फेंतेकोस्ताच्या नव्यान पयल्या नव्यान जावन आसा. फादर ह्युबर्ट ओपन करतलो. म्हज्या मोगाचें 9 दीस सुखान आसतना ह्या फेंतेकोस्ताच्या नव्यानाक आमी भाग घेवया. पवित्र आत्मो आज आमकां आदार दिवं दी, बळ दिवं दी, कृपा दिवं दी. आमेन. परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव अनुषा, हांव दुबायतान उलयता आसा. हांव आज म्हजी साक्स दिवंक आशेता.
हांव 21 कामाक सुरवून 5 म्हयने जाल्ले, बट म्हजे विजा प्रोसेसींग म्हजे कंपनी जावन करूंकूच ना. हांवें कितले रिक्वेस्ट केल्यारी तेणी म्हणटाली की ऑन द प्रोसेसींग ऑन गोईंग म्हूण सांगून लागली. पर म्हाका ओवर स्टे फायन आयले, ते हांवें पे करीचे पडले. मागीर म्हाका अशें इन्फॉर्मेशन आयलें की हांवें विजिटींग विजा काडून काम कंटिन्यू करीचें फॉर फ्यू मंथ्स म्हणून. हांवें विजिटींग विजा काडली काल्यार म्हळ्यार म्हजे लेगीत दुसरें ऑप्शन नातलें. कितले रिक्वेस्ट केल्यारी जस्ट तेंचे HR आतां म्हाका खाली इन्फॉर्मेशन इतलें दितालें की ऑन गोईंग प्रोसिजर तुजे जाताय आसा म्हणून. 5 म्हयने जाले, म्हाका ओवर स्टे फायन जाले, म्हजे ID येवना, म्हजे बँकांत म्हजे अकावंट ब्लॉक जाले, म्हाका ATMांतल्यान पयशे काडूंक जावना आनी म्हाका बँकाचें कांय ट्रान्सॅक्शन करूंक जावना. त्या वेळार म्हाका म्हजे मम्मीन हांगाचे ब्रदर प्रकाशाचे मागण्याचें लिंक धाडलें आनी पिटिशन तें घालून म्हाका बायबलाचे वर्सस धाडले आनी म्हाका सदां नीत मागणी करूंक सांगली. हांवें सदां नीत पिटिशन हे वर्सस बायबल वर्सस सदां नीत सांगतली आनी एक दीस HR लागीं गेली वेचे पयलें हे मागणे म्हणून हांवें गेली. मागीर तेणें सांगूंक लागलें की आनी 1 विकांत तुजें पुरो प्रोसिजर जाता म्हणून. बाय 1 वीक म्हजे विजा जावन म्हजे एमिरेट्स ID म्हाका हातीक मेळ्ळे. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जीजस इतल्या व्हडल्या उपकारा खातीर. म्हजें नांव मॉली, हांव रावतां मुंबयंत. म्हज्या चॅस्टार एक गांठ येयल्ली आनी ती ल्हान आसलेली पयलीं, मागीर व्हड जायत येयली. हांव मस्तू भियाली. मागीर हांव डॉक्टरा कडेन वचून चॅकअप करूंक आसलें, पण वयच्या पयलीं हांवें ब्रदराक म्हजे मागणें धाडलेलें. ब्रदरान म्हाका देवाचें उतर दिल्लें, किर्तन 46:1, किर्तन 40:13. आनी हांव ते सांगात चॅकअपाक गेली तर म्हजो रिपोर्ट सगळो बरो येयलो. आनी मागीर थंयच डॉक्टर होकार दिले, पण आतां पळयतना ती गांठ म्हाका म्हज्या हँतूक बिलकूल दिसना. पण डॉक्टर 3 म्हयन्याचे कोर्स दिला वखदाचे. पण आतां हांव केन्ना पळोवंक वयता पयलीं इल्लीशी दुखी आसली इल्लीशी, पण आतां दूख ना कांय ना आनी गांठी म्हाका नपेत जाल्ल्या भशेन दिसता. हे व्हडले अजाप देवान म्हज्या थंय केल्ल्या पासून हांव म्हज्या धन्य देवाक म्हज्या काळजांतल्यान आर्गां दिता, दिन वचता, ताका वांगकणटा आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी त्या टायमाक देव बरें करूं म्हणटा. तेणी धाडलेल्या देवाच्या उतरा वरवीं म्हाका संपूर्ण बरें केल्या पासून हांव देवाक म्हज्या काळजांत आर्गां दिता आनी ब्रदर प्रकाशाक थँक्यू म्हणटा. हांव अलिशा म्हज्या पुताची टेस्टमनी दिवंक आशेता. म्हज्या पुताक डस्ट एलर्जी जावन ताका खोंकली आसली आनी ताच्या नाकाक इन्फेक्शन जाल्ले वरवीं ताका न्हीद दिल्ल्या वेळार उस्वास काडूंक मस्त कश्ट जाताले. ताका वखद हाडल्या उपरांत ताका ताप येवंकय सुरू जालो. हांवें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन धाडलें आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आमी तें रिपीट करत आसल्या आनी एकाच दिसान ताचो ताप सुटलो आनी ताजें इन्फेक्शनय आतां उणें जालां आनी तो बरो जाला. आमच्या जिवितांत मस्त उपकार धन्य देवान आमकां फोव केल्यात. हरेका आमच्या कामान देवान बसावंक घाला. हांव काळजांतल्यान अर्गां दिता धन्य देवाक. अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाचोय उपकार बावडटा आनी तांच्या मिसावान तांकां जैत मागता. थँक्यू जीजस, लव यू जीजस, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव सुजान कुयरसून उलयतां, गांवांत गोंयचें. म्हाका टेस्टमनी दिवपा जाय ब्रदर. टेस्टमनी दिता मुगे भुरग्या पासत हांवें ब्रदर प्रकाशाक मागपा लायलें. तेणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. मागीर तें हांवें डेली रिपीट केलें आनी म्हज्या भुरग्याक दिलें आनीक मुगे घोवा दिलें. ते दोगांयनी रिपीट करीत आहले आनी मागीर मुगे भुरग्याक एप्रीलासून काम मेवलें आनीक आतां तें काम मेळ्ळां आनी तो बरो आहा. ते पासत हांव आर्गां दिता, वाखाणटा, दिन वाजता. जेजू आर्गां, जेजू वाखाणी, दिन वाजता. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया.